भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा. देवाच्या उतरांत आयचो दीस आमी आराम करया. फिलिपिकराच्या पत्रांत 22:2 अशें म्हणटा की फिलिपीन चॅप्टर 2:10 अशें उतार म्हणटा की अशें ताणें कुशी वेली भागवा जाय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिमी. अशें ताणें कुशी वेली भागवा जाय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिमी. आनी उतार आमकां म्हणटा की सर्गी आनी संवसारी आनी पाताळी एकच नांव एक नांव ह्या सकाळी चेडून घेवंक जाय. त्या नांवान बार्तिमेवाक दिश्ट मेळ्ळी. त्या नांवांचो म्हज्या मोगाच्या न्हू 12 वर्सां रक्तास्त्रावाच्या स्त्रियेक एक गुणजोची सकत वाळून आयली. तें नांव दंडाच्या कृत्यांत 22:4-12 म्हणटकी एकच मनशाकुळाचे सुटकेचे सडवणेचे बाचवेचे नांव जावं सा ओन्ली जेजू. कित्याक ह्या दिसांनी आमी जेजू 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 कित्याक म्हणटा म्हळ्यार ताच्या जल्माचो दीस थोड्याच दिसांनी आमी आचरण करूं वेता आसतना आज त्या नांवाची सकत पयले आमी अनुभव करीचे. हर एक टेस्टमनी तुमी आयकते आसा. हांवें मागलें हांवें देवाचें उतर वाचलें हांवें देवाचें परत्यान परत्यान म्हणूंक सुरू केलें. देवाचें उतर बळवंत जाली. येवकरिस्तांत थंय आमी भरवसो दवरलो. म्हज्या जेजून म्हजे समस्ये परिहार केले. म्हजो जेजू म्हजे सांगत आसा. त्या खातीर न्ही जेजू म्हणटा हांव तुमकां साकोर म्हणिना इश्ट म्हणटा. तर आज हांवें न्ही तुवें त्या इश्टा चिपकोन रावूंक जाय. त्या खातीर उतार म्हणटा की साम 34:8 बरें एक सकाळीची बसोनी बरोवंक घ्या. किर्तनांत 22:4-18 आमी हो दीस देवाच्या उतरांत आराम करूंक जाय. आनी थोडो वेळ जावंक न्ही संवसारीची उतरां आमी आयकता कित्याक आमी संवसारांत आसा आयकचें पडटा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आयकता थोडी पॉझिटिव्ह कितें बसोनीची उतरां आयकल्ली वयत जाल्यार
सगळो दीस कितले तुमच्या कानार नेगेटिव्ह पडटा, कितले नाका जाल्यार आयकोंक मेळटा, ह्या सगळ्यां देव तुमकां राखून सांबाळ व्हरतलो. उतार पळया साम 34 वर्स 18 अशें म्हणटा, दये सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा. म्हज्या मोगाच्यानो हांव एक टेस्टमनी दिता, कित्याक म्हळ्यार हांव लास्ट 1-2 म्हयन्या पयले हांव आयको नासलो. एक भाव म्हणा लागलो की ब्रदर हांव रिक्षा चलयता आनी म्हजी एक ल्हानशी टेस्टमनी हांव तुका सांगूंक आशेता. आनी ह्या दिसांनी हांवें पळयल्ल्या प्रमाणे सुमार 4.5 वर्सां जाता हांव जायती रिक्षा चलयता आसतना तांच्या मोबायलार मागणे घालून दवरचे, इवन एक ल्हानशें वर्ड ऑफ गॉड रिक्षाच्या फाटल्यान घालून बरोवन दवरचे. जायते आदारा पडटा. हांवें जायती टेस्टमनी आयकला. ह्या भावान सांगले टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. ब्रदर म्हज्या सांगाता फाटल्यान त्या जाणां बसून आसले रिक्षा सदांच्या बरी हांवें सकाळचे मागणे 2-3 पुटी आयकोनचे. म्हाका म्हण न्ही, हांवें आयकोन जाता सकाळी आनी कोण रिक्षार बसला क्रिस्तांव म्हणल्या तक्षण हांवें मोबायल ऑन करून मागणे आयकून दी म्हणून सोण सोडचें. आनी तशेंच एकूटां बसून आसली सुमार मुखार वेता आसतना ती म्हणा लागली की तूं मागणे आयकता सदां. वय हांव सदां मागणे घेता, मात्र रिक्षार घालून दवरता. आतां रिक्षार वेता आसतना म्हज्या दुवे खातीर माग, कित्याक म्हणल्यार ताका व्हडलो एक टेस्ट आसा. ह्या टेस्टाचो रिपोर्ट सारको येवचे खातीर माग. आनी ताणें सडनली हे डिवायन मिनिस्टर नंबर क्विकली तूं पेटिशनां घाल आनी ऑनलायनीर विनवणेचे मागणें आसा थंय पेटिशनां घालून सोड, कित्याक आनी आयचें देवाचें उतर परतून तुमी आयकया बरोवन दवरून वाचूंक सुरू करा. आनी एकूटां तांचें लिंक घेतलें आनी हॉस्पिटलांत गेली. टायम आसलो सुमार 2 घंटे आसले टायम, कित्याक टेस्टा खातीर दुयेच्या. त्या जाणा कानान आयकून ह्या दुवेन मोबायलार वर्ड ऑफ गॉड सर्च केलें आनी तांणी इतलेंच म्हणलें देवाचें उतार कितले त्या दिसाची बसोवणी आसा, त्या दिसाचें उतार आसा परत्यान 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 म्हणलें. आनी गोवान आनी बायलेन दैविकचो तेस बसून मागूंक सुरू केलें. टेस्ट जालें. 2 दिसां उपरांत रिपोर्ट कलेक्ट करून येवंक सांगलें. खंयचो रिपोर्ट खंयच्या हॉस्पिटलाक गेलो रॉंग म्हण नासलो, तसो रिपोर्ट म्हज्या मोगाचेर एकदम सारको आसलो. अशें जायते टेस्टमनी आमी आयकला. आनी ह्या भुरग्याक 5 दिसांनी भायल्या गांव वचूंक जाय. आनी तसल्या संदर्भार देवाचें उतर कशें काम करता पळया. कित्याक एक ओळी एक वर्स तुमच्या जिवितांत उडा आसता वरा. किर्तनांत 107 वळी 20 म्हणटा. साम 107 वर्स 20 हे बरे रिती उतार उडा आसता जाय आमी. कित्याक म्हणल्यार हांगा उतार अशें म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. आपले उतार म्हळ्यार जेजू क्रिस्त स्वयं देवाचे उतार जावन मनशाक जिवितांत येवन जण सुटका सडवण बाचावी लाभयली. त्या खातीर देवाचे उतार वाचता आसतना स्वयं जेजू तुज्या जिवितांत काम करता. देवाचे उतार वाचता आसतना त्या खातीर हेब्रावाच्या पत्रांत 4:12 हांवें कितले घडीत आयकला परतून सांगचे. कित्याक म्हणल्यार आमकां 5 मिनटां 10 मिनटां बोर जाता देवाचे उतार वाचूंक, 15 मिनटां बोर जाता देवाचे उतार वाचूंक. मागीर साम 34:8 साका आनी पळया सर्वेस्पर कितला बरो. साक तूं देवाच्या उतराक साक ते चिबेर उतार परतून वाचता आसतना हे पॅसेज घेवन परतून वाचता आसतना त्या उतरांतून साकताय साका आनी पळया सर्वेस्पर कितल्या बरो. साम 119 वर्स 68 सर्वेस्पर बरो जावन आसा. सर्वेस्पर बरो. बघाचनो आज सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतराचो अनुभव करूं. यादव्यांत असो काळ देवाच्या उतरां कितें देवाचे उतारच जावन जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयला. ताचो जल्म असो दीस आचरण करता आसतना आमचे तोंड भर देवाची उतरां आसूं दी. देवाची उतरां आसूं दी. कित्याक आमचे काळीज देवाच्या उतरां संत आसूं दी. आमची मोना देवाच्या उतरां दृढ आसूं दी. कित्याक देवाचे उतार तुज्या काळजा भितर आज रिकता जाल्यार आमच्या जिविताचे परिवर्तनाचे आप्रभूचे टेस्टमनी
थोड्याच वेळाने हांव तुमकां कळीत करता. एक घडी म्हज्या मोगाच्यानो आमच्या तोंडांत आपया आनी देवाक आमी अर्घा दिवया. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ, आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक धाण, तुजे उतार मनशाक वळ जिवितांत दोन दर्जे तालवारी बरी तुवें रिगाशें कर. कितलाय बाबडे जिवीत तुवें आनंदाचे, सवकासायेचे, बेसांवाचे केले. बापा आज मागता हांव प्रत्येक तरां तुज्या उतरान दिसान दीस आमकां बळवंत कर. हर एक दीस आपले उतार दाण तूं आमकां राखून आसाय, सांबाळून आसाय. तुजे कृपेन तूं आमकां बरो आसाय. आमेन. म्हज्या मोगाच्या ह्या एका रिक्षाच्या ड्रायव्हरान म्हळ्यार रिक्षाच्या ह्या मालिकान हे सिर्फ मागण्याची वळख दिली. हे व्हडल्या समस्येत हांव देवान तांची जिवीतच हे परिवर्तन करून सोडलें. आनी 2 दिसां उपरांत व्यक्ती रिक्षावालो खंय आसा सोदून येवन ती म्हणा लागली तुका देव बरें करूं, कित्याक तुवें जेजूक दिलाय आमकां. कित्याक एक उतार देवाचे आमी कोणा दिता जाल्यार आमी स्वयं ते जेजूक दिता. कित्याक सुम्यान ताच्या समस्येत हांव तांकां सुटका लाभली. या उतार एफेशियन चॅप्टर 4:22 एकडे वाचे. एफेसकाराच्या पत्रांत 22:4 वडी 22 एकडे वाचे आमी. एफेशियन चॅप्टर 4:22 अशें म्हणटा तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वोंदोण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता ते पोरणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडयचे. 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 परतून म्हणटा उतार आयकया तशें आसता तुमची आदली साल सांडून, तुमची आदली साल सांडून, तुमची आदली साल सांडून, परतून म्हणटा तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वोंदोण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयतात ते पोरणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडयजाय. फर्स्ट पावंडो. सेकंड पावंडो म्हणटा तुमचे अंतस्करण आनी तुमची चिंता नवे जायचे. म्हजे अंतस्करण, म्हजी चिंता दिसान दीस नवे जावच्या खातीर हांवें सोम्याले मागा जस. कित्याक म्हळ्यार संवसारांत आमी आसता आसतना हर एक घडी आमी नेगेटिव्ह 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 आमी आयकते आसा. एक बोआपुरवाची टेस्टमनी हे सकाळीच्या वेळार हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाच्यानो एका कुटुंबांत त्या आवय बापायक एक दोग जाण पूस जावन आसा. आनी संदर्भार हे भायल्या गांवांत गेले, बरे ग्रेस्त जाले, आवय बापाय बरें करून पळयलें, एक घर बांदलें, सगळें केलें. थोड्याच दिसांनी आपल्या दोगांय जाणां भावांकी ताणें पार गांवांत एक वाट दाखोवन दिली येवच्या खातीर. सगळे भायल्या गांवांत सट्ट आसलीं, आवय बापाय गांवांत आसलीं. आनी उतर प्राय पावता आसतना हांकां कश्ट मारले. ह्या सदवेन एका बऱ्या व्यक्तीक थंय कामाक दवरलें आनी सगळे पळोवंक, सगळे तिका आदार दिवंक हे व्यक्ती थंय काम करनासलो. दीस पाश्चार जाता आसतना लास्ट स्टेजीक पावली आनी ह्या भुरग्या ह्या जो घरकार सरलो म्हळ्यार भुरग्यांचो बापाय मरण पावलो. सगळे भुरग्यांनी आयलीं आनी मरण पुरा बऱ्या रितीन जालें. तशेंच अनेक 8-9 म्हयन्यांनी ही भयण म्हळ्यार ह्या भुरग्यांची आवय ती सीक पडली आनी मरणाच्या तोंडेर आयली आनी ती मरण पावली. जाले दोगी जाणां मरण जावंक आनी म्हज्या मेल्ल्या उपरांत ताची आस्त आसली 1 एकरो 20 जागो. टायम असो आयलो की व्हील पळयता आसतना सगळे दुयेंच्या नांवार बरोवन दवरला. आनी तसल्या संदर्भार ह्या दोगांय जाणां भावांक जायती बेजार जाली आनी कोर्टान केस घाली. आनी कोर्ट इतली स्ट्रॉंग जाली की फायट केले. सुमार 13 ते 14 वर्सां कोर्टान केस फायट जाली. निमाणे हे भयण विन जाले. बाबाक कांय मेळूंक ना. आनी रास जाली सगळी. म्हज्या मोगाच्या न्हू भयणीक एक बारीक खुशी जाली. एटलिस्ट आज करोडाची आस्त जावं फ्रोती म्हज्या स्वाधीन मेळ्ळें, कित्याक झगडल्याक म्हाका फायदो मेळ्ळो. जालें सगळें. आनी ह्या भयणी भायर वचूंक आसले आपल्या खंय वावरां थंय. फाटी वेता आसतना सगळे घर पुरो नितळ कर जे खंयचे स्टॅपार थंय तें दवरता आसतना ताणें एक सोदना करता आसतना
ताका एक एक बॉक्स टायप मेळ्ळो बॉक्स पळया ते बॉक्स मेळटा आसतना उगड पळयता आसतना तुमकां कळीत आसा ल्हान प्रायाचे तुमी गोळी खेळटाले गोळयो कित्याक म्हणटात आमी हिंदींत तांकां बॉम्बे गोटी म्हणटा गोली आनी ही गोलयेचे येते व्हडले पॅकेट्स ताका मेळ्ळे आनी ताणें उक्ते केले गोली आनी ती गोली भायर काडटा आसतना त्या वयर असो दार पळया परतून म्हणटा वयर असो दार ताच्या दोळ्याच्या वयर ठक्क करून लागलो आनी हांगा शीर फुटली रगत येवंक सुरू जालें म्हज्या मोगा चनू रगत येता आसतना रगत कशी तेणें बँडेज घालून कंट्रोल केलें जाल्यार एक ही रगत जावन आसा म्हज्या मोगा चनू ते जिविताचे बदलावण्याचे जाले बदलावण्याचे सांगता ऐका भयणीन दिले टेस्टमनी आनी ही भयण म्हणा लागली की जेन्ना दार लागल्या वेळार म्हजे दोळे उगतेले रगत भायर येयले आमी ल्हान आसतना हांव म्हजे दोगांय जाणां भाव आनी शेजारी भुरगीं आमी आंगणान खळ्यांत या आंगणान आमी गोटी म्हळ्यार गोळी खेळटा आसतना एक दीस अशें जालें की शेजाराचो भुरगो आमच्या सांगात खेळटा आसतना इल्लेश कितें राग येयलो इल्ले मिस्साण आशिल्ले ताणें एक गोळी उखल्ली आनी सट्ट करून मारली ती मारली गोळी म्हज्या दोळ्यार पडली आनी तेन्ना म्हज्या भावान क्विकली ताचे शर्ट पिंजले आनी क्विकली ताणें हांगा दामून धरले आनी मम्मी डॅडी येवच्या पयलींच हॉस्पिटलाक घेवन धांवलो आनी म्हजो आनीकलो भावी धांवन येयलो मागीर मम्मी डॅडी आयली आनी डॉक्टरान तितल्या भितर म्हाका ट्रिटमेंटाक सुरू केलें आनी बँडेज बांदून रगत स्टॉप केलें ब्रदर ज्या दिसा त्या व्यक्ती त्या भुरग्यान गोळयेन मारल्या वेळार म्हज्या दोळ्याच्या वयर पडली म्हजी शीर फुटली रगत भायर येयलें त्या दिसा म्हज्या भावान आपले वस्तू मुस्तायकी पिंजून इवन बँडेज घालून हॉस्पिटलाक व्हरिनातल्या तर जांफ्रो म्हजो दोळो वेताल्लो जांफ्रो त्या दिसा मरता आसली रगत वचून म्हज्या भावान उकल धांवन गेलो तो हॉस्पिटलाक ब्रदर परतून देवान म्हाका उडास हाडलो कित्याक हांव तुमचे मागणें आयकता म्हजो भाव तुमचे मागणें आयकता आनीकलो भाव मागणें आयकता कितल्या वर्सांची कोर्टान केस जाली हांव विन जाली जाल्यार त्या दीस देवान म्हाका जागयले आज तूं विन जालाय कोर्टान आज तूं विन जालाय कुटुंबादारा मदें आज तूं विन जालाय शेजार समारा मदें त्या दिसा त्या तुज्या भावान तुज्या दोळ्या पट्टी या बँडेज मारी नातला तर तुजे दोळो वेताल्लो जांफ्रो तुका कितेंय जातालें त्या दीस तुज्यान विन जावंक जायनातलें सट्ट हांव बसली आनी थोडो वेळ दोळ्यांत ती दुकां हांवें गळयली हांवें चिंतलें आज म्हाका जीव दिल्ल्या त्याच भावाक आज हांवें अन्याय केला न्ही जीव दिल्ल्या त्याच भावाक हांवें कोर्टान सुमार इतली वर्सां हांवें कश्टिला न्ही आज म्हजे कडेन पयशे उणे आसात गी म्हाका घरदार ना गी म्हाका भुरगीं ना गी कितें उणें आसा बसली रडली दोळ्यांत तुका गळयली हांवें आनी म्हणलें की ना हांव त्याच दिसा सांजेर निर्धार करून दोनी भावाच्या घरा गेली आनी म्हणा लागली की आमी एका आंगणान खेळल्या एका बशयेन जेवल्या आनी इतलो माया मोग आमचे थंय आसलो की एक आस्ती खातीर सगळें आज विंगड जाला त्या खातीर ही आस्त म्हाका एकल्याक नाका आमकां तेग जाणां सारकें वांटे जायचे तेन्ना ते दोनी भाव म्हणा लागले की दोळ्यांत ते तुका ना आज आमचो फुडार बांदून हाडीचे जाल्यार तूं कारण तुवें आमकां भायर वयची वाट दाखयल्या कारणा खातीर आमी भायर आज वचून पावल्या आमकां हें कळीत ना कित्याक आमी झुजल्या म्हणून आमची चूक जाली जाल्यार ह्या भयणीन आयकुना सारकें 3 वांटेकर संतोशान कुशा ती भयण म्हणटा की 13 वर्सां म्हजे भितर समाधान नातलें एक राची संधानाद्वारी फाटलो उडास म्हज्या मोगाचेर एक आंगण एक बशी आमी त्या आवयच्या बापायच्या सांगाता जियेल्लो तो दीस सांफ्रो आज आमचे जाय जाल्लें सगळें आसा पयशे आसा ग्रेस्काय आसा सगळें आसा जे बरें फाटलो दीस आमकां उडास आसा की
फाटल्या दिसाच्या आज नियाळ केल्लो वयस जाल्यार आमी ती दुस्मान काय आमी रावोंक शकची ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें ह्या भयणीचें जिवीतच बदलालें मात्र हे परतून एकूटाम एक जालें. पळय देव त्या दाळार खंयच्याय वेळार काम करूंक सुरू करता. कित्याक म्हळ्यार तूं पयलें तयार जा. तूं पयलें सांग सोम्या हांव न्ही कित्याक तुवें म्हाका बदलेचें म्हज्यान जायना म्हज्यान जावं फुरो म्हजे मदीं सगळें रायटच म्हण भोगता जावं फुरो ना सोम्या कितें समथींग भितर रॉंग आसा तुवें बदलेचें एक उतार म्हणी जे आसा तुमी आज हांवें आनी तुवें म्हणचें उतार आसा सोम्या म्हजे भितर ता म्हाका बदली बदली कित्याक आमकां देवाचे उतार भोव आपुरब्यान म्हणटा गे. पळया एकच उतार आज हांवें घेतला एफेसकाराच्या पत्रांत आपुरब्यान म्हणटा गे एफेसियन चॅप्टर 4:20 तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदोवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता तें पूर्ण व्यक्तित्व तुम्ही काढून उडयचंय. ह्या भयणीन पूर्ण व्यक्तित्व 13 वर्सां कोर्ट केसाचें व्यक्तित्व काडून उडयली मात्र राजी संधानान ती एक जाली. वळी 23 म्हणटा 23 तुमचे व्यक्तित्व तुम्ही काडून उडयचें तुमचे अंतस्करण आनी तुमची चिंताप नवे जायचे. ह्या भयणीचे अंतस्करण आनी चिंताप नवे जाले कित्याक आज अंतस्करण आनी चिंताप कोणे नवे केले जेसू. अरे एक देवाचे उतार आयकता आसतना एक ल्हानशे गणिताद्वारी परतून देवान पोरण्या सुवात येवन पावयले आनी ते सगळी सुवात देवान दाखोवन आनी म्हणलें गे पुता खालते जा. एका टायमार तुजो भाव तुका गरज पडलो एका टायमार तुजी भयण तुका गरज पडले एक टायमार तुजे बायल तुका गरज पडले एक टायमार तुका घोव तुका गरज पडलो त्या खातीर एक टायमार सून तुका गरज पडली एक तर तुजो जावंय तुका गरज पडलो. तशें सांगिनाका म्हाका कोणाची गरज ना म्हणून म्हज्या मोगाचें न्हू एक कडेन दोळे धांपया आनी आज सोम्याक आमची जिबी समर्पण दिवया आनी म्हणया सोम्या तुंच आमचो आधार तुंच आमचो बरवसो तुंच आमचें सर्वस्व म्हणून ह्या आदव्यान काळार ह्या मोठ्या नियाळाद्वारी आमची काळजां आमची मौनां आमची जिवीत आमी परिवर्तन कर त्या सोम्या सांगता एक जावन म्हणया आमी जण एकली. जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या वर्तन म्हणया आमी जण एकले ते जेजू सांगाल सकाळी म्हणया म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सेवा सोदन करो तुझे लागी आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें थंयसर वसू हांव आज तुझे ते आसा सासणी जिविताची उतरां तुझ्या उतराद्वारे म्हजे काळीज मन बंद जाता तुझ्या उतराद्वारे म्हाका नवे जिवीत मेळटा तुझ्या उतराद्वारे सासणीक सूख म्हाका मेळटा तुझ्या उतरान सर्गीचे रास म्हाका मेळटा सोम्या म्हाका जिवीत दिवचें जेजू जेजू मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान ह्या सकाळीच्या वेळार आमी मागता तुझी कृपा तुझी सकत तुझी पदवी आम्हा सर्वांच्या जिवितान वळोवन दी. आयचो दीस म्हज्या परिवर्तनाचो आयचो दीस म्हजें काळीज म्हजें मौत नवें करचो आयचो दीस दैवीक सकत अनुभवाचो दीस बापा आज सगळ्या वायटांत तरुणकायेंत अस्कतकायेंत
बंद गणिता म्हाका सोडय बापा सोडय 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 मोच्या देवा मोच्या सर्वा एक घडी आमची दोळे आमी धापया मोगाळा बापा आमी मागता हांव बापा आयच्या दिसा कश्टाक सांपडल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर वर्सान वर्सां कोर्ट केसीन कश्टोन एक कुठाम बेसा जावन विंगड जावन आज देव संतोष काय नासा आज परतून बापा तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान आमची काळजां आमची मौनां आमची अंतस्करणां आज नितळ कर बापा बापा आज मागता बापा तुझ्या पुता जेजूचे रास वर्ते चालले जाऊन दी वर्ते चालले जाऊन दी दुस्मान काय राग झगडे सगळ्या वाईटांतल्यान आमकां सुटका लाभय मागता बापा ह्या आयच्या दिसा आयसीयूंत असल्या व्हेंटिलेटर असल्या मरणाच्या तणीर असल्या लास्ट स्टेजीर असल्या कश्टांतल्या आज समस्येक वळख जाल्ल्या तुझ्या भुरग्यांचे तुजी नदर लाय आज तांची काकूत कर तुझी कृपा तांचेर वतय म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता आसतना सगळ्या आमच्या भुरग्यांक एग्जाम आसा जांफ्रो सगळ्या आमच्या तरणाट्याचो फुडार खंयच्या कामांत हात घाला जांफ्रो ताचो फुडार आशिर्वादीत कर बेसावानी बोर तुझ्या कृपेन बोर म्हणून आज आमी तुझ्याले परतून मागता आमेन म्हज्या मोगाचे न्हू त्या सुम्याच्या दैवी सत्यतेन होनवून आमी रावया हांगा अशे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार प्रेज द लॉर्ड एक भयण मंगळूर थावन आपल्या धुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवन खुशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या धुवेच्या 10th उपरांत हांवें ताका एका बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन दिलें पूण कॉलेजीक गेल्ल्या उपरांत म्हज्या धुवेच्या बिहेवियरान जायते बदलावण येवंक सुरू जालें आनी ती कोणेच सांगलें आयकनातलें आनी कॉलेजींत जायते कंप्लेंट्स येवंक सुरू जालें म्हाका 2-3 फावटी कॉलेजीक परत्यान वचचें पडलें आनी जायतो वेळ ते मोबायलान करचितालें आनी दुसऱ्या चेड्या भुरग्यांच्या फ्रेंडशिपार ते आसा आनी तांचे लागीं उलयता अशें म्हूण सांगून आमकां कंप्लेंट आयिल्ली त्या देखून हांव जायते बेजार येनासली आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागीं मागूंक सांगलें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां कंटिन्युअसली भवार्थान हांव मागून आसली आतां सुमार 2-3 म्हयने जाले म्हज्या धुवेच्या बिहेवियरान जायते बदलावण जाला आनी कॉलेजींत हांव कंप्लेंट येवचें सगळें रावलां मात्र आतां सदांच म्हजी धूव मिसाक वता आनी एक बरें भुरगें जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां दुसरी साक्ष एक भाव कोडयाळथावन आपलो फ्रेंड जोश्विनाच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता तो म्हणटा म्हजो फ्रेंड जोश्विन जायत्या तेंपातावन बेलेगांव वचूंक ट्राय करनासलो आनी एका ना एका कारणा खातीर ताका वचूंक जायनातलें तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां घाल तांचे लागीं मागूंक सांगलें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां कंटिन्युअसली हांव आनी तो रिपीट करून मागून आसल्या आतां देवाचे कृपेन म्हजो फ्रेंड बेलेगांव वचून पावला आनी बऱ्या कामाक जॉयन जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां कीर्तन 121 साम 121 जणकली आमी उसारया आनी सुमेच्या दैवी सत्याचो अनुभव आमी करया साम 121 पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आधार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निधाना ना इस्रायलाचो राखणो निधाना जेमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाल म्हज्या मोगाचे न्हू आज 2 टेस्टमनी ह्या सुवातेर हांवें सांगली कशें देवान तांच्या जिवितान आपल्या उतराद्वारी काम केल्ली म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या आदव्यांताच्या काळांत आमकां अवकाश आसा एक घडी राजी जावंक हे सगळ्या वायटा पाठ करूंक एक निर्मळ काळीज देव आमकां रचून दितालो कित्याक म्हळ्यार आमकां संवसारांत कांयच व्हरूंक ना कित्याक म्हळ्यार आमी वेतांव जाल्यार खाली हातानच वचूंक आसा
त्या खातीर आज ह्या दिसांनी आमी नियाळ करता आसतना आमची अंतस्करणां नवी जावं दी. अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे आज ब्रेस्तांव जावन आसा 4 विशेष आराधना आज समस्याक सांपडल्या खातीर 4 वरां थावन 6 वरां पर्यंत हांव कावन्सिलिंगा खातीर बसतलो. 7 थावन 9:15 वरां पर्यंत म्हज्या मोगाच्यान विशेष एक मांडावळ जावन आसा. 3रो ब्रेस्त इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स सुटके खातीर मागणें ह्या जाक विशेष रितीन मागतलो हांव आनी ह्या जाक आसतलें. तशेंच अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे फाल्यांच्या दिसा उडपी दीस मांडून हाडला हे वर्ते बायबल कन्वेन्शन येया संतगट्टे उडपी दीस सगळी सांगाता मेळया आमी ह्या बायबल कन्वेन्शनांत. कित्याक सकाळी 9 वरां थावन 4 वरां पर्यंत अर्घ वकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधन जायते यासक आसतले. त्या हांव आनी म्हज्या एंटायर टिमी त्या सुवातेर आसतना येया व्हडा संख्या फाल्यांच्या दिसा 9 वरां सकाळी थावन सांजेर 4 वरां पर्यंत पिडेस्तां खातीर आनी विशेष आराधनांनी मागणें. तरणाट्यानो भुरग्यांनो वेळ आसा तुमी येया आनी तुमच्या फुडारा खातीर मागया. तशेंच म्हज्या मोगाची अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे डिवायन मस्जिद चर्च बायंदर इस्ट डिवायन मस्जिद चर्च बायंदर इस्ट 14 आनी 15 तारखेर सांजेर 5 वरां थावन 9 वरां पर्यंत हे 2 दिसाचे आदवेंताचें कन्वेन्शन मांडून हाडलां. सांगाता हे व्हडा संख्यान हांव आनी फादर सुनील मोनीस आनी त्या सुद्दां पंगड आमचो आसतलो. ह्या विशेष रितीन ह्या 2 दिसा मिसाचें बलिदान आराधन आसतलें आनी विशेष मागतले हांव स्वामीची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमची आदवेंताची रेसिडेन्स रिट्रीट ताबोर आश्रमांत आसा. ताबोर टीम मॅथ्यू 11 तशेंच फादर टिबीन आनी हांव आनी एंटायर टीम आमी त्या सुवातेर आसा. 15, 16, 17, 18 15 तारखेर सांजे 4:30 वरां थावन 18 तारखेर दनपारां 2 वरां पर्यंत ही रिट्रीट चलोवन आसतली. आदवेंताच्या काळार एक 3 दीस तुमी सांगाता बळवून जावं रावया आनी स्वामीची दैवी सकत अनुभव करया. सांगा एकामेकाक आनी ह्या रितीन जण एकली वस्ती रितीन भाग घेया आनी स्वामीची काकूत आमी अनुभव करया. आमेन. हांगाची 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. एल्विना म्हणली बहीण देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक हाताचे फ्रॅक्चर जावन जायते दूख तो सोंसनासलो आनी जायते तेंपातून तो वखद करनासलो आनी ताचे दूख उणें जायनासले. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाली आनी तांचे तावन देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून मागूंक सुरू केलें. आतां देवाचे कृपेन ताजो हात कंप्लिटली बरो जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. दुसरी साक्ष एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव आनी म्हजो घोव सिंगापूर शिफ्ट जाले आनी थंयसर शिफ्ट जाल्या उपरांत म्हाका काम मेळूंक जायते कश्ट जाले. जायते जाग्यांनी हांवें इंटरव्यू दिली तरी म्हाका एकच एक जॉब मेळ्ळें ना. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लेगीत मागा म्हणून आमचे खातीर म्हूण विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली आमी रिपीट करून मागून आसले. आतां देवाच्या कृपेन म्हाका एक बरें काम फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. तिसरी साक्ष ग्रेटा गणराज म्हणली एक भयण डोंबिवली मुंबय थावन साक्ष दिता. ती म्हणटा फाटल्या 28 इयर्स थावन आमी एक रेंटाच्या घरांत रावून आसल्यो आनी आमकां एक आमचेच म्हणलें घर जायची म्हणली आशा आसली. सबार तेंपा थावन आमी मागून आसल्यो आनी विशेश तरान दनपारच्या 3 थावन 4 वरांच्या आराधनांत आमी आमकां आमचेच म्हणलें एक घर मेळचे खातीर कंटिन्युअसली आमी मागून आसल्यो. आतां देवाच्या कृपेन डोंबिवलीस आमकां एक बरें आमचेच म्हणलें घर फावो जालां देखून आमी धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. चवथी साक्ष जोस्विटा म्हणली बहीण होन्नावर थावन तिच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा हांव नर्सिंग गव्हर्मेंट सीट मेळचे खातीर हांव मागून आसली आनी जायते तेंपा हांव ट्राय सयत करनासली आनी ते मेळटा की ना की म्हणलो म्हाका दुबाव आसलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लक्षांत देवाची उतरां काडून घेवन कंटिन्युअसली रिपीट करून मागून आसली. अजापी तरान म्हणलें बरी म्हाका तें नर्सिंग सीट फावो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां.